तो येऊन त्या वकलांच्या अंग नाच करणं आपलं दाखामुळं दुसऱ्यांक दितलो. तर ह्या उतराचो अर्थ कितें? बांदप्यांनी उपकारना म्हणून सांडलो असो फातोरू आतां जावन पावला मुल्या फातोरू. जो कोण ह्या फातराचेर पडटा तो बेसन जावन वेतलो आणि जर कोणाचेर तो फातोर पडात तो चिरडून पिटो जातलो. मेस्त्री, तू सारकें उलयताय आनी शिकयताय म्हूण आमी जाणाव. तू कोणाची पर्व करिनाय, पगार तूं देवाची वाट सता प्रमाणे शिकयताय. सांग, रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो तो कायद्याक सरी वा न्हय? सतराय सम्या तुका सांबाळ पळयता. म्हाका एक नाणें दाखया. हाचेर कोणाचें रुपणें आनी लिपी? सेजाराचें कितें आसा तें सेजाराक दिया आनी देवाचें तें देवाक दिया. आता तुजी जात कितें? शिकी बेखमीर उंड्याचे परबेचो दीस आयलो हाका पास्क म्हणी म्हणटात. आनी जेजून पेद्रूक आनी जुवांक पास्काचें जेवण तयार करूंक फुडें धाडले. हांवें कसोच्या आदीं पास्कांचें हें जेवण तुमचे सांगात जेविचें म्हूण भोवचो आशिल्लो. तुमकां सांगता देवाच्या राजांत हाचो उद्देश जारी जायसर हें परत्यान हांव जेवचो ना. तर सिल्लो तूं सोम्या आमच्या देवा, चर सश्टेच्या राया, दाखवाली तावन फळ तूं उत्पन्न करताय. हें घेया आनी तुमचे मदें वांटून पियेया. हांव तुमकां सांगता देवाचें राज येता पर्यंत दाकार रोस हांव परत्यान पियोवचो ना. हरसिल्लो तूं सोम्या आमच्या देवा, चर सश्टेच्या राया, भुंय तावन खाना वरवीं तूं उत्पन्न करताय. ही म्हजी कूड तुमचे बसत ओपून दिवची. हें म्हज्या उडासाक करा. ही काल्स जावन आसा नवे करार म्हज्या रक्तान तिरखेल्ले, जे तुमचे पासत वरायलेले. पूण पळया, म्हाका पराधीन करतलो म्हजे सांगाता ह्या मेजार आसा. देवान थारायलेले प्रमाणे मनशा पोतान मरा जाय खरें, पूण ताका पराधीन करतल्याची गत कितें म्हूण सांगू? तें सादें तें जावचें ना. तें साद दिसना. तो घातकी कोण सोम्या? तुमचे मदल्या वरत्यानं लनापर्यंत जाय आनी मुखेल्यान सेवकापर्यंत जाय. कोण तो वरतो? जेवणाक बसता तो वा जेवण वाडटा तो? जेवणाक बसता तो खंडीत. पूण हांव तुमचे मदें सेवकापर्यंत आसा. तुम्ही म्हज्या कश्टांत सांगात रावल्यात. देखून जशें म्हज्या बापान म्हाका राजवटकेचें हक्क दिलां तशें हांवूय तें तुमकां दितां. म्हज्या राजांत म्हजे सांगाता बसून तुमी खातल्यात आनी पियेतल्यात.
आणि इस्रायलाच्या 12 कुळयांचेर राज करूंक नित्यासनांचेर बसतल्यात. तशें तर गातकी कोणी ना. सिमांव पळय. सैतान तुमकां सगळ्यांक नार्चार आसा. साळणेर घालून घोंसाळले बरी तुमकां साळूंक ताणें अधिकार मागून घेतला. पूण तुजो भावार्थ दंडाळा जावंक हांवें तुज्या पासत मागलां. आनी तूं म्हजे थंय फाटीं परतल्या उपरांत तुज्या भावांक थीर कर. सोमिया, हांव तुज्या सांगाता बंद्यान वचूंक तयार आसा आनी मरोंकय तयार. हांव तुका सांगता पेद्रू, तूं म्हाका वळखनाय म्हूण 3 फावटी बासता पर्यंत आज कोंबो साद घालचो ना. चिरी बुती वावणून आसता हांवें तुमकां धाडिल्ल्या वेळार तुमकां कांय उणें पडुल्लें. ना, कितेंच ना. पूण आतां जाचे लागीं चिरी वा बुती आसा तो ती घेवं आनी तालवारांतलो आपलो दोगलो विकून पूण मोलाक घेवं. कित्याक हांव सांगता, खोटें सांगता ताका लेखलो म्हणून पवित्र पुस्तकी बरयलां. म्हजे विशयान बरयल्लें तें खरें जावन येता. सोमिया पळय 2 तालवारी आसा. त्यो पुरो. जेजूक तांचे मदलो कसो काडसोगी म्हणून फितुरी करच्याक मातबाऱ्यांची सभा सांगता मेळ्ळी. आनी 12 जाणां शिसां पैकी जुदास इस्करियोतू नांवाच्या एकल्यातय सैतान रिगलो. जेजूक हिकमतेन धरच्याक ताणें मातबाऱ्यां सांगता गुटमोळ केली. जेजू जेरुजलेमांतावन ओलिवेत दोंगराक मागणें करूंक गेलो. ताळणेक तुमी संपडनशें मागणें करा. रुपयाच्या 30 नाणयांक जुदास इस्करियोतान जेजूक पराधीन केलो. मनशा कुळाच्या पातका खातीर आपूण बली जावची वेळ घडी भोव लागीं पावली तें जेजू जाणा आसलो आनी कळवळ्यांनी तो मागा लागलो. बापा, तुजी खुशी वय जाल्यार ही काल्स म्हजे थान पयस कर. तरी पूण म्हजी खुशी न्ही, तुजीच खुशी जाव. तो वळू सर्गीतावन एक देवदूत ताका दिश्टीक पडोवन धैर्य दिवंक लागलो. आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्यांबरी धरणीर गळतालो. कित्याक न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी थाळणेक तुमी संपडनशें मागणें करा. जुदासा, उमो दिवन मनशा पुताक तूं विकृत करताय. सोमिया, आमी तालवेन तांकां मारू. येया ताका धरा. पुरो रावय.
अजाप लुटखराक धरून घेवचे परीन दांड तालवरी घेवन तुम्ही येवची गरज आसली की सदांनीत हांव देवळांत आसतलो तरी तुम्ही म्हजेर हात घालूं ना पूण ही घडी तुमची अंतकरा पदवी राज करच्या ह्या वेळी धरा ताका सारको परत करा शिपायांनी ताका भितर आंगणांत व्हेलो आनी जुदेवांचो राय म्हणून ताची केळकुळां केली हांगा राय नेसलो एक दोगलो आसा कितें करूंक आसा आमकां सांग आमकां तूं बचाव करताय हे राया आमकां तूं बचाव करताय कोण मनीस जेजू सांगत आसलो स्त्रे हांव ताका वळखच ना हांवें तांकां सांगता पळयलां तुझे खालते सेवक आतां पळोवंक कशें भोगता तूंय तांचे मदलो एकलो तो हांव न्हय हो मनीस जेजू सांगत आसलो म्हणजे अगदी भाऊच ना त्याशिवाय हो ही गलिली वस्या तूं कितें कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना जेजून घुवन पेद्रूचेर दिश्ट घाली ते दळा पेद्रूक सुमयाच्या उतरांचो उडास आयलो आज कोंब्यान सात घालचे फुडें तूं म्हाका 3 फावटी ना करतलो सोम्या म्हाका बक्षी तुज्या वरच्या पदवेक सरी जावन तुवें करीत जाय तशें कर आमच्या मालगडे तुज्या उतरा विरोध उपराटलेल्या वेळार तांकां बक्षिल्लो तूं तुका हांवें नेगार करन पातक केलें तरी सोम्या तूं म्हाका बक्षी आमच्या मालगाड्या कडेन तुवें केल्ल्या सल्ल्याक लागून तांकां उरयलय तशें म्हजे थंय काकलू तूं दाखय तुका मारलें कोणें सांग प्रवाद कर हाचे उपरांत मातसो कोण रावया हांव सांगता रावया ताका सभे मुखार हाडा चल जेजूचो विचार करचे खातीर मतबाऱ्यांची धार्मीक सभा सांगाता जमली सांग तर तूं मेशिया वैवे हांव सांगान तर तुम्ही म्हाका सत म्हणचे नात आनी हांव तुमकां सवाल करीन तर तुम्ही म्हाका जाप दिवचे नात
पूण ह्या फुडां मनशां पोत सोर पदवेदार